Commuters along the Tilamol to Colamba stretch in Sangame are facing daily hardships as ongoing underground electricity cabling work and constant movement of iron or trucks have turned the road into a bottleneck. The dug-up soil is being dumped directly onto the road, reducing the drivable width and worsening traffic congestion. The situation is made worse by the absence of traffic police and the recent rainfall, which has rendered the loose soil slippery and hazardous, especially for two-wheeler riders. हांव आसा रिवणा आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयता ही गाडयांची लायन जी आसा ही लायन लागपाचें कारण म्हणल्यार हांगा पळयात हे सायडीच्यान जे इलेक्ट्रिसिटीची जी अंडरग्राउंड केबल आसा ते केबल घालपाचें काम चालू जाल्लें आसा आनी हे खंय तरी बेजबाबदारीपणां दिसून येता ह्या कामा भितरूय बीन पळोवंक शकतात की माती जी खणलेली ती सगळी रस्त्यार घातलेल्या कारणान दोन्ही सायडीच्या ज्यो गाडी येतात तांकां क्रॉस जावपाक मेळना. तशेंच हांगा जो आयन ओर व्हरपाचो जो ट्रान्सपोर्ट आसा तोय चालू आसा त्या खातीर ट्रक येयल्ल्या कारणान व्हडली गाडी जाल्ल्या कारणान हांगा बारीक गाडयांक खंय तरी त्रास सहन करपाक पडटा. तशेंच सगळे कडेन धुल्ल जाता. आतां थोडे कडेन पावस पडलेल्या कारणान खंय तरी मातशें धुल्ल कमी जाल्लें आसा पूण सायडीन घेवपाक गेले जाल्यार खंय तरी मुंगरोवपाची शक्यता त्या खातीर ट्रक जे आसा ते सायडीन घेनात कारण पळोवंक शकतात ते खातीर हांगा सगळे कडेन ब्लॉक लागला आनी हो ब्लॉक जो आसा दिसभर लागता. हे सायडीच्यान जे नेत्रावळी जावं ह्या भागाच्यान येवपाक एकूच रस्तो आसा आनी सपोज कोणाक कितें जालें जाल्यार हांगच्यान एम्बुलन्स सुद्दां सुटपाची शक्यता ना आनी कोणी पेशंट समज सिरियस आसा ताका हाडपाक जाय जाल्यार सुद्दां हाडपाक मेळपाना. त्या खातीर जे रिलेटेड प्रशासन आसा तेणी हांगा खंय तरी येवन पळोवपाक जाय आनी हो जे प्रॉब्लेम जाता ते खंय तरी तेजो सुटकारो काडपाक जाय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.